3900 स्क्वेअर मीटर हो जागो. आता हो जागो जो आसा न्ही ही हांगा ल्हान भुरग्यांक ह्या कंपाऊंडाच्या भितर ल्हान भुरग्यांक जळताले, सॉरी पुरताले, कन्नड लोक असो आनी कोणी असो. पण हो कंपाऊंड हो पयलींच आसा. आता हांगासून जर आमकां टीसीबीच्या बफर झोना प्रमाणे हांगासून आमकां कमीत कमी हांगा 22 मीटर जाय सोडूंक जाय. 22 मीटर सोडून हांगा हे एरियेन कन्स्ट्रक्शन येवपाक जाय. आता आमचे खरें म्हणजे म्हापसा आतां हेंच्यांनी हांगा मसुंडी दाखयले, हांगा एक्चुअली येयलीच ती. आता हांगा एक आमचे पीठ आसा कशें, हांगा मनशांक जळ दत्तावाडी हांगा जळयता. हांगा तेंची मेन गेट आसा, तुमकां खबर आसतली. हांगा गेट आसा, ही ओपन आसा. हांगा तेंच्यांनी स्मशान भूमी फाटल्याच्यान कोणाक भाडे दिल्ले. आता हांगा तेंच्यांनी शोरूम बांदलो, हितून शोरूम बांदलो ही मसुंडीच्या भितरूच येयले न्ही. आता टीसीबीचो रूल कितें म्हणटा, कंपाऊंडा पासून हांगा 22 ते 25 मीटर आसपाक जाय हांगा कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय. आता हेंच्यान भितरूच हेंच्यांनी बांदला आनी टीसीबीन कितें केला हेंची पिडयेन हांगा मनीस जळयता न्हू ते हांगासून 25-50 मीटर म्हणटा भितर. आता हेंच्यांनी जो जागो जर मसुंडीक लागून जागो जो दवरलेलो आसा, आयज तेंच्यांनी मसुंड्यो विकल्यो, तुमकां खबर आसतल्यो. मसुंड्यो विकल्यो. देवळान सुद्दां जे पयशे सुद्दां येतात ते हेंच्यांनी देवळाचे सुद्दां पयशे हेंच्यांनी खाल्ले. संडासूय विकले. आमकां इतलें सांगपाचें आसा की येदो व्हडलो लँड उलयता आसतना की आमकां जी इनवड केलेली एप्लिकेशन आमची आनी आमकां कायदो हो आमी कायद्याच्या अंतर्गत आमी कोणा कडेन वयतले. आमकां गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हेचेर आमकां सांगपाक जाय की ऑर्डर दिवंक जाय आसली ती आमकां 8 दिसां भितर दिवंक ना. आतां आमी कोणा कडेन वयतले. आतां मुख्यमंत्र्यानूच सांगल्या जी जमीन जी यूज जी कोमिदाची म्हापसा कोमिदातीन सुद्दां हेंकां ऑब्जेक्शन हाडलेलें की आमकां सुद्दां हेंच्यांनी आमचे कडेन सुद्दां परमिशन घेतलेलें ना. सो हेंचे कडेन परमिशन घेनासतना म्हापसा कोमिदातीसून आतां हे वेलकम टू धाम जी जमीन जी आसलेली आहा न्ही, 1 रुपयान जमीन घेतलेली. 1 रुपयाच्या जमिनीचेर तेंच्यांनी आयज जो जागो धंदो करूंक जाग्याचेर धंदो करता, ताका लागून आमी हे सरकाराचो कंप्लीट निशेध करता. आनी हो सरकार हो आपणाक लागून आसा काय कोणाक लागून आसा, हे गव्हर्मेंट ह्या अशें जाल्लेलें आसा न्ही की हे खूब कडेन कमी पडलेले. एडमिनिस्ट्रेशन हेंचे कंप्लीट हो व्यवहार कसो जाला न्ही की आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आयज जितली डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाची टीसीबीचे ऑफिस तर एक नंबर करप्ट जाल्लेले आसा. हितून आयज जर कोणाचे जर भायरसून जर लोक येयलो टीसीबीच्या मनशा कडेन तेंचे सेटिंग आसा, एजंट आसा, गोंयचे मुख्यमंत्र्या कडेन हांव मागता. आनी विश्वजीत राणे जो आसा न्ही ताका हांव विचारता, तूं मसुंडी सोडिना, डोंगरूय सोडिना, दर्याय सोडिना, कांयच सोडिना. आतां उरला कितें आमचे कडेन तुम्ही म्हाका सांगा पळोवया. फाल्यां सकाळी हे आनी अख्खे गोंय विकले ते विकले, फाल्यां सकाळी आमच्या घराचेर हे करतले. आमचो सरकाराक जागो जो आमी सांगतो घराचो, हेचेर प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. कोमिदाद जो एडमिनिस्ट्रेटर जो आज म्हापसा गव्हर्मेंटान ताका अपॉइंट केलेलो आसा की जे कोमिदाच्या जाग्या बद्दल जे कितें आसा ते मातशें पळोवपाक घडोवप आनी लोकांक न्याय दिवपाक. आमी म्हापशेची जी फाटल्यान जो बोर्ड आहा वैकुंठ धाम जी स्मशान भूमी दत्तवाडीची जी आसा तेजे बद्दल उलोवपाक आयज कित्याक लागून ऑनरेबल कोर्टान जी मॅटर चालू आसलें तुमकां खबर आसा कितें चालू आसा तें. सो हायकोर्टान डिसिजन दिल्लें की म्हापसा एडमिनिस्ट्रेटराक कितें तें आपणाक कळोवपाक जाय म्हणून. जो कोड ऑफ कोमिदाद जो आसा म्हणजे कोमिदाच्या कोडान जी जमीन जी बसता, कोमिदाची जमिनीचो वापर कसो करपाक जाय ह्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवान आमचो माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजीन फाटल्या दिसांनी आपुणूच सांगलेलें की जी जमीन ज्या कामाक जी दिल्लेली आसा त्याच कामाक ती यूज करपाक जाय म्हणून. त्या एविडन्स आमचे कडेन आसा, ते पळय तुमकां दाखोवं शकता हांव. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जो आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हणजे आमचो गोंयचो जो राखणदार जो म्हणटा जे कितें गोंयांत इलिगली घडटा तेजेर तो आयज वर्चस्व दवरपाक जाय. खंय हांगा कमी पडला अशें आमकां दिसता. आमी पळयता आसतना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा Komindat land will have to be used for the purpose for which it has been granted. Cabinet approves amendment to Komindat Act to his effect. So 2 वर्सां पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सांगलेलें की जी जमीन जी कायद्या अंतर्गत कोमिदातीक जी दिल्लेली आसा, जी कोमिदाची जमीन जी आसा फॉर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनाक दिल्लेली आसा, एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन दिल्या, हॉस्पिटलाक दिल्लेली आसा, तेच कामाक यूज जावपाक जाय. म्हापसा कोमिदाची बॉडी जी आसा, म्हापसा कोमिदाद ऑफ म्हापसा ही म्हापशाची वैकुंठ धाम जी मुसंडी जी आसा ताका जमीन दिल्ली. फाटल्या दिसांनी जवळ 20 ते 22,000 स्क्वेअर मीटर जमीन दिल्ली. ती जमिनीचो म्हापसा वैकुंठ धाम कमिटीन मिसयूज केलो आनी ही जमिनीचें रुपांतर कमर्शियल केलें. जे कोमिदाद ऑफ कोर्ट जी जमीन जी दिल्लेली आसा तेच कामाक यूज करपाक जाय आसली. ताका लागून आमी ऑनरेबल हायकोर्टान गेल्ले आनी हायकोर्टान तांकां म्हापसा एडमिनिस्ट्रेटर सांगलें कशी जमीन यूज करपाक जाय. ती जमीन जी आसा तो आतां म्हापशेचो एडमिनिस्ट्रेटर आपणाक जाय तसो वागता. फुडें तुमकां सांगतलेच. आमी जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन जेन्ना कंप्लेंट घातलेली जवळ 1 वर्स 1.5 वर्स सुमार जाय दिले, तेणी आमकां डिले करून शेवटी लास्ट हियरींग 28 जून 2026 जालें आनी तेणी आमकां सांगलें आपूण तुमकां जजमेंट कॉपी हे 4-5 दिसांनी दिता म्हणून. आमी वाट पयली आनी एप्लिकेशन केलें सर्टिफायड कॉपी आनी सर्टिफायड कॉपी काडटा आसतना आमकां तेणी आयज यो फाल्यां यो परवा यो करून जवळ तेणी 60 दीस काडले, 60 डेज काडले. पूण आमकां खबर आसली की जेन्ना एक जजमेंट मेळना फुडें आमकां जर चॅलेंज जर करपाचें आहा विदीन 30 डेज
30 दिसां भितर आमी ते चॅलेंज करपाचें आसता. आमकां एडमिनिस्ट्रेटरान आमकां उल्लू केलें, कित्याक लागून जो शिकलेलो मनीस जो एडमिनिस्ट्रेटर जर बसलेलो आसा आनी सर्वसाधारण जर आमी वचून परत परत तेजे कडेन मागता जाल्यार आमकां तो दिना जालो. मागीर तिने आफ्टर 60 days आमकां तिणी जी जजमेंट ऑर्डर जी आसा ती कॉपी तिणी दिली. ती दिली कशी, आमकां पळयात तेणी कितें केलां ती. ही एडमिनिस्ट्रेटराची ऑर्डर जी आसा आनी हे जजमेंट जे आसा, तुमकां जजमेंट दाखयता, तुमकां कॉपी दिता ही ऑर्डर. आनी जी ऑर्डर जी दिलेली आसा न्हू तेणी आमकां 16 तारखेक म्हाका दिली. भितर म्हाजें नांव घातलेलें आसा, संजय बर्डे म्हणून पळय. म्हाका गव्हर्मेंट ऑफ गोवान कितें केल्लें, म्हाजेर ती एक केस आसा ग्रावंडाची. आमी कोवीड टायमार सगळे आमी एकठांय जाल्ली. म्हाजेर सगळ्या म्हापशेकारांचेर आमकां गव्हर्मेंटान एक कोविडान भायर सरोंक फावना म्हणून आमी रूल मोडलो म्हणून आमची केस चालू आसा आजून पासून. म्हाजे जे घातलेली केस ती म्हाज्या हायकोर्टान म्हाका कितें केलें, तूं उपकारना म्हणजे म्हाजे भायर मारलें म्हाजे सितेश मोरेचे आसली. पूण हांवें 16 तारखेक हांवें ती म्हाजी ऑर्डर कॉपी घेतली. आनी आमकां कळोन चुकलें, आमचो आदवोगाद मेळलो, तुमकां तेंच्यांनी उल्लू केलो मेळलो कोणी एडमिनिस्ट्रेटरान. मागीर दुसरे दिसा मागीर सितेश मोरे सांगतलो. सितेश मोरेन दुसरे दिसा एप्लिकेशन केलें सकाळी फुडें एप्लिकेशन करून 17 तारखेक 18 तारखेक एप्लिकेशन केलें सितेश मोरेन की आपणाक सर्टिफायड कॉपी दी म्हणून. तेच्या पयलीं आमी 8 दिसांनी जुलयाच्या फर्स्ट विकाक आमी एप्लिकेशन केलें सर्टिफायड कॉपी दी म्हणून. आज पासून तेणी आमकां कॉपी दिवंक नासली. मागीर आमकां दिली 16 तारखेक. सितेश मोरेक पर्सनली जाय आसली ती, कित्याक म्हाजी केस म्हाका वीक केलो तेंच्यांनी. आनी सितेश मोरेच्या नांवान एप्लिकेशन केलें आमी 18 तारखेक. आनी आमकां कॉपी दी म्हणून सांगली. आनी कॉपी दी म्हणून सांगना फुडें तेंच्यांनी कितें केलें पळयात, आमी जेन्ना इनवर्डाक जेन्ना एप्लिकेशन ओरिजिनल एप्लिकेशन एक कॉपी दिली तांकां. इनवर्डाक एप्लिकेशन तेंच्यांनी घेतलें. आमी म्हटलें तांकां आमकां इनवर्ड नंबर घालून दी. कोणाक सांगलें, क्लार्काक सांगलें. क्लार्क ते बाबडे ते चेडूं नवे आसा आमचे गोंयचे आमचे भुरगे ते. सो ते म्हणले आपणाक बरी दिसता सराक सांगपाक. सराचें इन्स्ट्रक्शन आसा की इनवर्ड नंबर आपल्याक सांगल्या घेवंक पावना म्हणून. जेन्ना खंयचें एप्लिकेशन जेन्ना आमी जेन्ना घालतात, कायद्यानुसार घालता, कोणाची कंप्लेंट घालता, तर गव्हर्मेंटान रूल काडिल्ली आसा न्ही, जर तूं फॉल्स कधी जर कोणाची कंप्लेंट केली जाल्यार म्हाका बॅकफायर जावंक शकता न्ही. पूण तेजेर आतां गव्हर्मेंट ऑफिसांनी टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग ऑफिस आसा, इतर ऑफिस आसा न्ही, भितर ते इनवर्ड नंबर घालिनासतना खूब अशें चालू आसा, सावळो गोंधळ चालू आसा. आनी हे कितें करता, आपणाक जाय तशें इनवर्ड नंबर घालता, आउटवर्ड नंबर आपणाक जाय तशें घालता. हें चालूच आसा. सो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कम्युनिटीन हो इनवर्ड नंबर घालूंक ना. हे ज्वलंत उदाहरण. आमी कितें केलें त्याच दिसा सकाळी 18 तारखेक हे घेतले. मागीर परत इनवर्ड नंबर घालूंक ना म्हणून आमकां तो डावट मारलो. कितें परत मागीर आमी दुसरें एप्लिकेशन बरयलें सांजचें. हेतून आमी अशें म्हटलें की सर म्हटलें की आमी इनवर्ड नंबर जो आसा तूं घातलेलो ना. सकाळी आमी एप्लिकेशन केला तेन्ना आमकां इनवर्ड नंबर मातसो पॉसिबल आसा जाल्यार बेगीन घालून दी आनी आमकां सर्टिफायड कॉपी दी. कित्याक 60 दीस जाल्या उपरांत आमची केस घेवची ना. कित्याक विदीन 30 days आमकां ती फायल करची पडटा न्ही. सो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कम्युनिटीचो जो आयज बसलेलो आसा तो कोणाक सांबाळपाक, म्हापशेच्या आमदाराक सांबाळपाक काय कितें म्हणून. तुमकां हांव एक सांगता की जो कायदो टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्टान जो आसा TCPचो, त्या प्रमाणे हांव तुमकां सांगता की म्हापशेच्या ह्या टावन प्लॅनरान आमकां म्हणजे बार्देसचो टावन प्लॅनर आसा, ती NGPD पडटा, नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी मेंबर सेक्रेटरीन आमकां म्हापशेकारांक कशें फटयला आनी म्हापशेच्या आमदाराक कसो फावर केला तो हांव तुमकां एकूच मिनीट एका मिनिटान